ताळोबान हेया बापा पुताकात्म्या गाyon porukeya deva mogakaya deva utor aikun jivit bapak betu sogli ektai saya deva mogakaya deva utor aikun jivit bapak betu sogli ektai saya deva mogakaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणींनो, आयज पास्कांचो पांचवो आयतार. पास्काच्या बरवश्यान ह्या संवसारांत भारवतीची यात्रा करतना आमी क्रिस्ती मोगाक गोवाय दिवंक दर एका भावार्थ्याक आपोवणें आसा. आयच्या सेवा धर्माचो विशय वचात एकामेकाचो मोग करात. हें पळोवन करतना आमी दर एकवार प्रश्नाक आडकोळींक आनी कोश्टांक फुडो करचो आसा. देवाच्या खासगी आसण्याचेर आनी ताच्या शिममेर नाशिल्ल्या मोगाचेर आमचो पुराय विस्वास थिरावून आमचे आपोवण्या उद्देशी जिविताचे देखींतल्यान आमी जेजूच्या निस्वार्थी आनी त्यागी मोगाक गोवाय दिवंक हे पवित्र मिसाची भेटेंत देवाची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. आनी प्रितीच्या भाव भयणांची कल्पना आमच्या मनांत धरून हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. हांव पातकी सोर पुतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वारवारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर पुतवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुपुता सुम्या देवा देवाचे शिरी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयता
रिकार्डिनो फेर्नांडीस हाचें ते सवां खातीर आमची गरज आमची मागणी आमी देवा फुड्यान दवरुया. जे आयज आपलो जल्माचो दीस संभ्रमतात जावं लग्नाचो दिसाचो उगडास करतात तांचे खातीर आमी मागूय. जी कश्ट वतात पिडींत आसतात एकसुरीं जी येतात तांचो उगडास करून मागात. संवसाराचे शांती खातीरूय मागूय. सासणाच्या देवा आमच्या बापा बावार्थाच्या जिवितांत आनी उतरां वरवीं तुजे सुरवणीची खबर बावार्थ नाशिल्ल्यांक परगटूंक तुवें अगणीत जाणवायेन आनी मोगान येवजिलें. तर आमकां बावार्थांत तीर कर. बावार्था खातीर कोसडोळ सोंसूंक आमकां घोटाय दी आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आनी उमळटोल्या काळजाच्या उतरांनी बावार्थाक साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हे पोरी आमचे भोंवतणी जियेतोल्या ओ क्रिस्ती लोकांक बावार्थाचें दार उक्तें जावं दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. देब्रा शारांत शिव वर्तमान पुरगोटूंक जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लेतिसल्यान आनी आयकोंतल्यान अंतियोकेक परतले. ताणीन शिसांक गोठाय दिली आनी बावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक ताणीन जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर ताणीन विस्वास दवरलोलो त्या सोम्याचेर आदीं तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्या त्या पानफिसल्याक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगोटूच तो आतालियाक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून अंत्योकेक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत ताणीन सोंपयलोल्या वावरा पासत बावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून तांच्या हातांत घाले. हांगा पावतोच पवित्र सोबेक ताणीन एकठांय केली आनी आपणाक देवान केल्ले तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें बावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. सगलीं म्हणुया. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. सर्वेस्पूर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. समेस्तांक सर्वेस्पूर कितलो बरो. सगले आपणे रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. तुवें रोचलाय ते सगले तुका दिनवासून सर्वेस्परा. तुजी भोक्त तुजे वंदन करूंक तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगोट करूंक अशे सगले मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा खोलीत जावं. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवटकी तोखता. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगलो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. जबाब. देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां.
प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना हांवें जिवावान एक नवो स्वर्ग आनी एक नवी पृथ्वी पळयली. पयलो स्वर्ग आनी पयली पृथ्वी नाटक जाली आनी सोमदीर ना जालो. आपल्या न्हवऱ्याक नेटोवन तयार केल्ले व्हंकले परी पवित्र शार नवे जेरुसलेम स्वर्गांतल्यान देवा कडसून देंवता तें हांवें पळयलें. शिवासना थावन व्हडल्यान अशें उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. तो तांचे बराबर रावतालो. ती जातली ताची परजा आनी तो जातलो तांचो देव. ताचें नांव जातलें तांचे मदें देव. तांच्या दोळ्यांतलीं सगलीं दुखां तो पुसतलो. मरण, खोत, रडणें, दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलें सगोट नाटक जालें. उपरांत शिवासनार बसल्यान म्हणलें, आतां सगल्यो वस्तू हांव नव्यो कोत्तां. ताणें म्हाका आनिकूय सांगलां, हें बरोवन दवर, कित्याक हीं उतरां खात्रेचीं आनी स्वताचीं. देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार. उद्गार सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Gesù बापाचे उतर तो, ताच्या मोगाची कोबोसा. Gesù काळोखांत उजवाडतो, आमकां बापाशी पावोके. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. जोवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदास भायर वेतूस जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवें मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाती आसां. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगल्याक मनशांक कळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, एका दिसा खंय मादर तेरेसा कोलकाताच्या रस्त्या वेल्यान खंय वेताली आनी तिणें खंय एका मनशाक जो गाटरांत पडलोलो ताका तिणें पळयलो. सगलोच खंय ताका घाय पडलोले, मरणाचे तोणीर पावलोलो आनी घायांतल्यान खंय किडे भायर सरताले. असल्या वेळार खंय मादर तेरेसा ताचेशी गेली. ह्या मनशाक खंय उखल्लो, ताचेर खंय निवळ उदक घालून ताचें आंग धुलें आनी उपरांत खंय आपल्या एम्बुलन्सांत ह्या मनशाक दवरलो. आनी हें करता आसतना ते वाटेन खंय एक मनीस वेतालो आनी त्या मनशान खंय ह्या घाय पडलेल्या मनशाक पळयलो आनी ह्या मनशाची ताका वीट आयली आनी ताणें खंय मादर तेरेसाक म्हणलें, आय वुडंट डू दॅट फॉर $1,000,000. आनी तिणें खंय रोखडोच जबाब दिलो, नेदवुळाय. प्रिशा भाव भयणांनो, जो मोग, ज्या मोगाची खुणां आमी दुसऱ्या सोबे जावंक, ज्या मोगाचो नमुणो दुसऱ्या सोबे आमी जावंक जेजू आयज आमकां आपोणें करता,
असल्याच मोगाचो नमुणो ही मादर तेरेसा असल्या मनशां सवें ती जाली. पिरच्या भाव भयणांनो, आयच्या समाजांत आमी पळयता आनी ह्या दिसांनी घडटा आमी वाचलां, आमी आयकलां, जायते आमी पळयलां एक बायल आपल्याच घोवाक जिवेशी मारता. जायत घडीक एक भाव दुसऱ्या भावाचेर वीख ओंकता वो वायट करता. एका धर्माचो मनीस दुसऱ्या धर्माच्या मनशाचो जीव काडटा. आनी कित्याक पासत घडटा काय? कारण आयज आमचे मदें हो मोग उणें जाला. दीस हॅपन्स बिकॉज लव हॅज गॉन रॉंग. पूण पितीच्या भाव भयणांनो, आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. पितीच्या भाव भयणांनो, आयच्या शिव वर्तमानांत जे आमी आयकलां, जे शिव वर्तमान आमी आयकलां, तें जावन आसा जेजूचो निमाणो संदेश आपल्या शिसांक. इट इज द पार्ट ऑफ हीज फेवल डिस्कोर्स. आपूण बापाशी वेता म्हूण जाणा जावन आमी जाणा निमाण्या जेवणार जेजून कितें केलें पळय तें. तो आपल्या मेजा वेलो उठलो, तांचे पांय धुले आनी ते उपरांत जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमचो गुरू जावन तुमचे पांय धुल्यात जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवात. ही जावन आसा जेजूची नवी आज्ञा. पितीच्या भाव भयणांनो, एकामेकाचो मोग करचें हें ताच्या शास्त्रांत आसलें. जुदेवाचें शास्त्र शिकयता, लेवशास्त्राच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा. तरी जेजून एक नवी आज्ञा दिली. मोग त्या कोरण्यांतल्यान करून दाखयलो. न्हूच उतरांनी जेजून म्हणलें तुमी मोग करचो, पूण त्या मोगाक कोरणी लायली आनी कोरणी म्हणजे आपल्या शिसांचे पांय धुले. पितीच्या भाव भयणांनो, आनी ताचो उत्तम मोग जेजूचो आमकां खुर्सार दिसून येता. आपलो प्राण ताणें आमचे खातीर दिलो. पितीच्या भाव भयणांनो, ही जावन आसा जेजूची आज्ञा. आनी जेजून मोग कसो केलो काय? कसलो मोग काय जेजूचो? भाग्योंत पावलो आमकां कोरींतकारांक बरोवन आपले चिटींत 13व्या वेस्वरांत 4 ते 7 वडींत तो मोगा विशीं जायतें वर्णन करता. आमी जायती पावटी हें वाचप लग्नाच्या संस्कारांत घेता. मोग सगळें सोंसता. मोग दुसऱ्याचें बरेंपण पळयता. मोग उदार. तो आपलीच बोडाय करिना, आपलीच पदवी चलयना, व्हडपण दाखयना. मोग सगळें भोगशिता आनी आदी. हे मोगाचे गूण भाग्योंत पावलो आमकां आपले चिटीन दाखयता. असलोच मोग जेजून आमचो केलो. आनी असलोच मोग आमी एकामेकाक सवें करूंक आयज आमकां सगल्यांक आपोणें आसा. तुज्या भाव भयणांनो, आमी अस्कूत पासून आसून, आमी पातकी आसून पासून जेजून आमचो मोग केलो, तर होच मोग आमी दुसऱ्यां सवें दाखोवंक आयज आमकां सगल्यांक उलो. खुर्साचो भाग्योंत जुवांव खंय अशें म्हणो, वेर देर इज नो लव, पूट लव एंड यू वील फायंड लव. हें जावन आसा आमचें दर एक क्रिस्ती मनशाचें मिसांव. आमी सगळें सवें मोगाळ जावंक, हो जेजूचो मोग दिवंक, हें जावन आसा आमचें मिसांव. ही जावन आसा जेजूची आज्ञा आमकां. ही आयज आमी पाळूंक आमी प्रयत्न करूंक गरज. आनी भाग्योंत कातारीन लाबोर अशें म्हणोंक, टू लव इज टू सी गॉड इन एवरी वन. जे मादर तेरेसाच्या जिवितांत आमी पळयता. तिणें सगल्या मदें देवाक पळयलो, कारण तिचो मोग देवा सवें आसतलो. आनी जो मोग तिचे सवें देवान दाखयलेलो, तोच मोग ती दुसऱ्या सवें दाखोवंक पावलो. तिच्या भाव भयणांनो, आमी एकामेका सवें मोग दाखोवंक, सगल्या मदें देवाचें आसणें आसा म्हूण ओळखून घेवन आमी मोगाळ जावंक आयज हें आमकां आपोणें. तर जेजू म्हणटा, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी मोग करात. ताणें म्हणोंक ना तुमी तुमचो मोग करता तसोच मोग करूंक, कारण तो जाणो आमचो मोग जायते पावटी आपसुवार्थी मोग जाता. जर म्हाका कितें मेवता तेन्नाच घडीक आमी एका मनशाचो मोग करता. जेजून आमचो तसो मोग करूंक ना. जेजूचो मोग आपसुवार्थी मोग न्हय. हीज लव इज अ सेल्फलेस लव. ताणें सगळेंच आमचे खातीर दिलें, आख्खोच रितो जालो. आनी हेंच कितें भाग्योंत पावलो फिलिपकारांक बरोवन सांगता, स्वर्ग सोडून, सगळें सोडून, सगळें सांडून, आख्खोच रितो खाली करून मनीस कसो ह्या संवसारांत येवन आमचे खातीर ल्हान बाळूक खालतो जावन त्या कुर्सार तो मेलो. हो जावन आसा जेजूचो देवाचो मोग. असलोच मोग
आमी एकामेका सवें करूंक आयज ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा मागुया. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सोतबांतां देवाक, सुरबुद्वीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनादाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीस पावलो, आंकवार मरेतांक सोलमलो, पोंस पिलाता काल तांणी कोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो शिवोवन चलो, स्वर्गात चडलो, सूर पदवीदार देव बाबाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करून घेतलो, सोतवांतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबीक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्याच बरवंशान बाबार्थान आतां आमची कांय मागणी आमी देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूच्या खास अणभवान वाडूंक आनी आपल्या गवळीक वावरांतल्यान तांणी पोरचेक जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. राजकारणाची जबाबदारी चलयतल्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलें आपोवणें आनी कार्य पोरचेचे सेवे खातीर निस्वार्थी मोगान वापरूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. समाजांत तरेकवार प्रश्नांक आनी आडकोडींक लागून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणींक आमी जेजूच्या मोगान भरलेले बोरवाशाचे संदेशकार जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज जेन्ना आमच्या फिरगोजांनी वावुरतल्या कोफरादींचो तशेंच दुसऱ्या जोम्याचो उत्सव पाळटाव तेन्ना तांणी सदांच आपलो वावर जेजूची आनी ताचे पवित्र सोबेची मोगान केल्ली सेवा म्हूण वळखून घेवंक आनी ती जबाबदारेन पाळूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव दयाळ बापा, ही आमची कालती मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. विठोवणीचें गीत C2 पेज 28 C2. आमची पोडे वारताना निश्कोळोंक वोस दाखवा आरो दयाल बापा मोय मोगा ताचे वरवीं आमकां पोस दयाल बापा मोय मोगा ताचे वरवीं आमकां पोस पवित्र आत्म्या देवोने दाना
म्हज्या भाव भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पुय सुयेच्या देवा सर्वेस्पोद मानून घेवन. सर्गींच्या बापा, आमी स्वर्गार पावचे आदींच आमकां तुजी काशा पोरजा करूंक तुजें जिवें मंदीर तुवें आमकां केलाय. हे वेदी भोंवतणी जमा जावन आमी तुका भेटयता त्या योजना वरवीं तुज्या जिव्या मंदिरांत तुका महिमा मेळूं आनी आमी ह्या मंदिराचे जिवे फातर अदीक पवित्र जावं. सोर मनशाच्या दोळ्या मुखार तुजेच अगणीत पवित्रायक फांको ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरोंतरी गायता तुजे मुखार. Povet, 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 dormaraso, sorves porto, Povet, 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 dolvaraso, sorves porto, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांची बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Babartaco gut porkotuja. Sumia Jesu ami momudokata. Ani ekasit pieta. Tite poki tu vojvowanie so.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पळ जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माये सांगाती, बागेवन झुजे तिचो पोती, बागेवन दोरून दोता, बागेवन झुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी बराबर उच्चारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी बोधवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमेयाच्या वेळार गीत गायतले हांव. D9 पेज 51. D9. एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें
केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच्या मोगान तूं रावलोय तशेंच आमी तुज्यान रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापाच्या मोगान तूं जेलोय ताच्यो आज्ञा सदां पाळो आमी तुज्यान चेतोल्या तुजी आज्ञा तशीच पाळू एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो उबी रावया प्रार्थुया बो मोगाळ बापा संवसार सोडून मोहिमेवून जावचे आदीं जेजून आमकां प्रितीमोगाची आज्ञा दिली आनी आपल्या मीत मेर नासतल्या मोगाची कोणा कशी आपली कूड आनी रगत आमचें खाण पिवण जावंक दवरलें ह्या प्रितीमोगाच्या जेवणांत वांटो घेवन जेजूचें आनी आमचें काळीज एक जाता म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वाचता आनी ताच्या काळजान एकामेकाचो मोग करता म्हूण कोरण्यांनी दाखोवंक आतां आमी घरा वेता हो आमचो मोग पळोवन आमचे भोंवतणचो लोक जेजूक आपलो सुरवंडार म्हूण ओळखून घेवंक क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन बसूया आयची मिसाची मांडावळ कोत्तोल्यांक आमी दिन वाचता 24 तारीख सोनवार सांजे 6 मीस तयारी करूंक झोन 16 एनी डिसोजा शेरल नोरोना 25 तारीख आयतार पास्कांचो 6 आयतार 7 तयारी करूंक झोन 17 रिना कार्दोजो 8:15 झोन 18 सरिता कारवालो आनी रुबन कारवालो 10:30 पुर्तुगेज मीस आनी सांजे 5:30 झोन 19 रोजाली नवाज आनी एंटनी डिसोजा जी कोण जुनांतावन आमच्या भुरग्यांक दोतोवन शिकोवंक कोणाक तरी खोशी आसा जाल्यार कॅटेगिस्ट खोशी ताणें आपलीं नांवां आमचे फिरगोजीच्या ऑफिसांत दिवची म्हूण आमची विनंती आमी नवें नांव सुरू करता पुरमेताच्या फेस्ताक 22 तारखेर माडी जातली 5:15 वाजता आनी ते उपरांत 6 मीस
आनी नोवेना 23 तारीख पासून सांजे 6 मीस आमी करतले. 1 तारीख परब, त्या दिसाक 7 मीस कोंकणी भाशेन, 8:15 इंग्लीश भाशेन, 9:30 कोंकणी भाशेन आनी उपरांत पुरसांव आनी 11:30 पुर्तुगीज मीस. त्या दिसाक सांजे मीस आसचें ना. भाव भयणींनो, दिनवासनीचे मीस जातोले पादविकाराक आनी पादकुराक 29 थर्सडे 6 वरांचेर. तुमकां सगल्यांक ह्या मिसांत आमंत्रण आसा. Menfield Production will screen a film, The Candle Still Burns, on the life of Saint Francis Xavier, गोंयचो साहेब, आनी जातोलें 18 तारखेर मायाचे 6:30 वाजता काला अकॅडमी हांगा. तिकेटीचें मोल आसा 300 रुपया आनी 200 रुपया. मीस सोमतोच ती आमची भाव भयणां भायर आसतलीं. कोणाक खुशी जाल्यार तांची तिकेटी काडच्यो म्हूण आमी मागता. MFC is organizing a fun-filled camp for the youth on the 23rd to 25th of May. फुडली म्हायती खातीर नोटीस बोर्डाचेर पोस्टर आसा, तुमी तो पळोवचो. गेल्या आयतारा कलेक्शन 47,130 रुपीज. तुमकां सगल्यांक दिन वाजता. उबी रावया. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. शेवटेचें गीत K7 पेज 142. K7. निर्भागे आमचे काळजां काळोखा बुडोन आसले. निराशे दोखा बोरीत अचितूत सुकेस साले. काळजाचो उजवाड जेसू मोरणाचो प्रकाश